एक म्हाका मुद्दम एंट्रीचेर विचारपाक जाय आनी हो खूब तुमचे कार्यकर्त्यांचो प्रश्न आसा. आनीक म्हाका कांय जाणांनी सांगलें जेन्ना आज तुमचे हेड ऑन जाता म्हणून कळ्ळें की मुद्दम कांय जाणांनी सांगलें की हें विचारात, कारण तांकांय जाणून घेवपाचें. आनी ती एंट्री म्हळ्यार दिगंबर कामतांची. कारण 2005 जशें तुमी आज सांगतात की लक्ष्मीकांत पार्सेकार गेले वॉज द मोस्ट हर्टिंग थिंग. म्हाका याद जाता हांवें मनोहरभाई पर्रीकारांची जेन्ना ते डिफेन्स मिनिस्टर जातकीर मुलाखत घेतिल्ली तेन्ना हांवें तांकां होच प्रस्न विचारिल्लो की सगळ्यांत हर्टिंग मुमेंट खंयचो, जाल्यार ताणें म्हाका सांगिल्लें दिगंबर कामत गेलो तो म्हणून. आनीक आज ते पक्षांत परत आयल्या, ताजी ते वचून परत येतात. ताजे मदीं म्हाका दिसता मांडवी जुवारी सकयल्यानय भरपूर उदक व्हांवन गेलें आनी ताजेर वयर पुलूय भरपूर जाले. तुमी ह्या हाजे कडेन कशें पळयतात? कारण 2005 ते 2022 तुमी एक तांचे 2007 ते 2012 सरकाराच्या विरुद्ध ज्या तरेन सारकी आगपाखड केल्या, ताका आनी दुसरो शब्दच ना. आनी आज ते ती व्यक्ती तुमचे बरोबर आसा, हें तुमी कशें पोचोवन घेतात? कशें आसता की भारतीय जनता पार्टी भितर तुमी जें सांगलें तातूंत एक हें आसा, कारण तातूंतल्यान सगळ्यांत चड त्रास जर कोणाक जाले आसत जाल्यार म्हाकाय वैयक्तीक. कारण 2005 नंतर ज्या तरेन सगळ्यो केसीस म्हणजे फॉर्जरी केस आसत तश्यो कितले तरी केसीस हांवें म्हजेर घेतल्यो आनी म्हजेर म्हाका दिसता सेशन कोर्ट पासून हायकोर्ट पर्यंत म्हजी बेल कॅन्सल करपाक जाय म्हणजे बेल कॅन्सलूय जाल्ली. आनी त्या नंतर राष्ट्रपती गोंयान असेंब्लीन आयले तेन्ना म्हजेर काँग्रेसीन अटॅक केल्लो, कारण त्या वेळाचेर म्हजी बेल कॅन्सल जाली सेशन कोर्टान. आनी राष्ट्रपती आयल्या कारणान म्हाका आमचे त्या वेळचे लिडर आमचे मनोहरभाई म्हणपाले कांय प्रॉब्लम ना, तूं यो, अरेस्ट तुका तशी करपाक शकना. आनी परमिशन स्पिकराच्या घेवन हांव आयल्लो आनी त्या नंतर तेंच्यांनी काँग्रेस भायर आयले आनी तेंच्यांनी भितर हांव असल्यामुळे बोळा केलो आनी भायर सरतना खूब जाण आयले ते आमच्या आमदारान तेंच्या भितर धक्काबुक्की जाली बरोबर. आनी त्या नंतर मनोहरभाईन म्हाका गाडयेन घालून तो म्हाका घेवन गेलो थंयच्यान भायर गेले आमी. पुलिसान गाडी हाडायली आनी त्या नंतरचो इन्सिडंट म्हाका येता की मनोहरभाई स्वता गाडये समोर रावले आनी म्हाका सांगलें की भायर सरूं नाका, ते म्हाका घेवन गेले पणजे आयले. आनी त्या वेळार मागीर ती केस जाली, मागीर एक 2-3 दिसान हायकोर्टान अपील जालें आनी आमी केस जिकले, परत ते सुप्रीम कोर्टान घेतले. म्हणजे ताचो चड वैयक्तीक ताप जो आसा तो खूब म्हाका जालो, हांव तातूंतल्यान खूब टफ जालो. काँग्रेस म्हणली की म्हजी तकली अजूनय येता, कारण तांच्यांनी म्हजेर इतलो म्हाका त्रासदायक दिल्लो तो विशय. प्रत्येक दीस म्हजेर संपादकीय लेख छापून येतालो, जणू कितें हांव खुबूच हें. आनी ताचो इफेक्ट म्हाका 2007 निवडणुकी भितर 160 मतांनी हांव हारलो, कारण म्हाका बऱ्याच जाणें म्हणलें की तुवें फॉर्जरी केल्या, तूं मतां मागपाक आमचे कडेन आयला काय म्हणून अशा पद्दतीची हिणवणी हांवें सोंसल्या. पण हांवें केन्नाच हें ना की आय हॅव एक्सेप्टेड की कारण हांवें कांय चूक करूं नाशिल्ली, हांवें केवळ डिसक्वॉलिफिकेशन पेटिशन फायल केल्लें. आतां हांवें सगळ्या हातूंतल्यान मागीर वेगवेगळ्यो, कारण आंदोलनां जाल्या नंतर वेगवेगळ्यो केसी येतात सरकारान सगळें, ते सगळें हांवें त्या वेळाचेर भोगलें. आनी तातूंतल्यान एक गोश्ट आसा की पार्टीन ज्या वेळार वयर निर्णय जालो की तांकां भितर घेवं जाय आनी त्यामुळे आमकां सांगलें की तांकां पार्टीक प्रवेश दिवं जाय, त्या वेळार डेफिनेटली एज अ प्रदेश अध्यक्ष म्हणून डेफिनेटली म्हजी जबाबदारी की हांवें प्रदेश अध्यक्ष म्हणून तांकां पार्टी भितर घेवं जाय आनी त्यामुळे तांकां आमी पार्टीन घेतिल्ले आसात. घेतले पचले न्ही? डेफिनेटली पचोवं जाय. पचले किंवां पचोवं ना, कशें आसता की एखाद्या पोजिशनाचेर तूं बसता त्या पोजिशनाच्या हातून तुवें काम करूं जाय. एखाद्यो सगळेच विशय तुका जाय तश्यो मना सारके जायना आनी त्यामुळे ना सुद्दां आसत जाल्यार यू हॅव टू एक्सेप्ट डॅट की जे निर्णय आसा तो योग्य निर्णय आसा, इज अ पार्टीचो निर्णय आसा आनी त्यामुळे त्या निर्णयाक तुवें संमती दिवं जाय आनी यू हॅव टू एक्सेप्ट डॅट. एक गजाल म्हाका तुमी केंद्राचो विशय काडलो की केंद्राक निर्णयांतले एक टिका जाता सद्याक की सगळे निर्णय केंद्राक सावन जातात म्हणून. न्ही, सगळे निर्णय केंद्रातल्यान जायना, पण कांय जे आसात विशय त्या विशयाचेर डेफिनेटली विचार जाता आनी त्यामुळे एखाद्या हातून, कारण तांच्यांनी पार्टीन प्रवेश करच्या पयलीं तशें, कारण वयर तांचे कडल्यान तांचें हें जालें, वयर तांकां सगळें वळखताले आनी त्यामुळे तांचे कडच्यान थंयच्यान वयल्यान तांचें डिस्कशन जालें आनी त्यामुळे तांच्यांनी पार्टीन प्रवेश दिवप हो निर्णय जालो.